नमस्कार, जरा हटकेच्या आयच्या भागा आमच्या समस्त पळोवप्यांक मनापासून येवकार। जरा हटके हो कार्यक्रम आज सगळ्या घराघरांनी पावला आनी वेगवेगळ्या वाठारांतल्यान आनी वेगवेगळ्या गांवांतले लोक आमकां मुद्दम आमंत्रीत करतात की आमच्या गांवांत या, आमच्या वाड्याचेर येयात आनी कार्यक्रम करात। हे आयकून खरेंच खूब बरें दिसता। जरा हटके हो कार्यक्रम आज सगळ्यांक आवडूंक लागला आनी सगळींच ह्या कार्यक्रमांतल्यान एकठांय येवपाचो प्रयत्न करतात। ताका लागून आमचे सगळे जे व्युवर्स आसा तांकां खरेंच मना काळजांतल्यान देव बरें करूं। आजच्या भागान आमी आयल्या मुड्डीवाडा दिवाडे हांगासर आनी आज हांगासर ब्राह्मण श्री ब्राह्मण देवता आसा त्या देवळाचो वर्धापन दीस आसा आनी ह्या निमतान हांगासर भरपूर कार्यक्रम जाता आनी त्याच कार्यक्रमाचो एक भाग म्हणून आमकां हांगासर आज आमंत्रीत केला। सो आमी पयलेच फावटी दिवाडे हांगासर आयले आनी डेफिनेटली आमकां न्यू फ्रेंड्स मेळटली आनी आमी खूब मजा करपाची आसा। सो आमचे बरोबर तुमी मजा करात आनी पळयत रावा तुमच्या सगळ्यांचो आवडीचो गेम शो जरा हटके। नमस्कार। नमस्कार, हांव वेदा सावंत ह्या दिवाडे गांवान तुमचें स्वागत करता आनी हे पुष्प हे फुलाचें झाड दिवन तुमकां येवकार दिता। Thank you. तुमी आमच्या गांवान येयल्या आनी आमच्या गांवाचे मुड्डे गांवान तुमच्या मुड्डे वाड्यार येवन आमकां हें केलां तें आमकां खूब खूश जालें आमी। Thank you. अशीच तुमकां हे फुलाचे झाडाचें जीवन कशें आसा तशेंच तुमचें फुलत राव। Thank you, thank you so much. अशेंच सदांच हें मेळो। मुड्डी गांवार आमचें बऱ्यापैकी स्वागत जालां आनी तेंच्यांनी बऱ्यापैकी आमचें प्रोत्साहनूय वाडयलां। सगळ्यांक मना पासून देव बरें करूं। रोखडीच आमी सुरवात करता आमच्या आयच्या भागाक। जरा हटकेच्या आयच्या भागान जमिल्ल्यांक सगळ्यांक मनापासून येवकार, सगळ्यांक नमस्कार, सगळ्यांचें स्वागत करूया सुरवात आयच्या भागाक। आनी आयचो भाग आमी घेता ह्या सुंदरशा ह्या निसर्गाच्या सैमान आशिल्ल्या दिवाडे ह्या गांवान आनी हांगासर आमच्यो सगळ्यो लेडीज ज्यो आसा त्यो उमेदीन हांगासर आयल्यात आनी रोखडीच आमी आमच्या पयल्या रावंडाक सुरवात करतले। आनी सगळ्यांकूच खबर आसा आमचो पयलो रावंड जो आसता तो आसता फुगोट्यांचो रावंड आनी आज फुगोट्यो आमी हांगा फोडुया, खंय फुट्टात त्यो पळोवया, कोणाक चड प्रायज मेळटा तो पळोवया, कोण प्रश्नांची उतरां बऱ्या पैकी येता ती पळोवया। मोठ्यान ताळो जावन सगळ्या हांगासर उपस्थित आशिल्ल्या पार्टिसिपंटां खातीर। फुगोट्याच्या रावंडाक म्हजी पार्टिसिपंट मेळटली ती हांगासर म्हजे बरोबर ल्हानशी एक बाय आसा ताजे बरोबर हांव चिट्स काडले आनी जी पार्टिसिपंटाची नांवां येतली तेंच्यांनी हांगा येवचें। पयले पार्टिसिपंट आसा लक्ष्मी सावंत, अक्षया सोडनकर, विंदा सावंत, मोहिनी फट्टे आनी शेवटचे पार्टिसिपंट आसा मिलन भोमकर। फुगोट्याच्या रावंडाक आमी सुरवात करता आनी सगळ्यांक मातशें एक टेंशन येता जेन्ना फुगोट्याचे रावंड म्हणटा तेन्ना की प्रश्न खंयचे आसतले आनी खेळपाक आमी सगळीं फुडें आसता पण प्रश्न म्हणले काय ना अरे बापरे अशें दिसता। सो आमचे बरोबर आसा फुगोट्या रावंडाची पयली पार्टिसिपंट। नांव सांग। मिलन भोमकर। कितें करता? House wife. House wife. Hobbies कितें कितें करपाक आवडटा? बाईक चलोवपाक, खेळपाक। कसले खेळ खेळटा? कबड्डी। कबड्डी, ओके। आनी म्हणजे स्कुलान कॉलेजीन आसतना खेळटाले काय? नॅशनलाक खेळटाले। अरे वा, सो मोठ्यान ताळो जावन आमच्या बरोबर हांगासर कबड्डी प्लेयर आसा। ओके, सो तुजो पयलो प्रश्न आसा, ओके तुका स्पोर्ट्साचेरूच प्रश्न विचारता। प्रकाश पादुकोण, ओके, हे खंयच्या स्पोर्ट्सा रिलेटेड आसात? प्रकाश पादुकोण सगळ्यांकूच खबर आसा, दिपिका पादुकोणचे बापूय, ते खंयच्या स्पोर्ट्साचेर रिलेटेड आसा? खंयच्या स्पोर्ट्सान तेंचे नामना केल्या? बॅडमिंटन। उत्तर दिला बॅडमिंटन। मोठ्यान ताळो जावन ताजे खातीर आनी ताका मेळटा पॅन अरोमा रेस्टॉरंट हांच्या कडल्यान 200 रुपीजचो कॅश। कॉंग्रेच्युलेशन्स। ओके, तुवें नांव सांग। लक्ष्मी सावंत। तुमी कितें करता? घरा कडेन आसता आनी अशें शेतान बी वता? आवडटा? आतां वचना। ओके, तुमचो प्रश्न, हिंदू वर्सांतलो पयलो म्हयनो खंयचो? आई तुका हें खबर आसूंक जाय। हिंदू वर्सांतलो खंयचो तो? म्हाका खबर ना खंयचो तो, खंयचो चलता तो? हो म्हयनो पयलो। हो म्हयनो पयलो, पण खंयचो म्हयनो आतां सगळ्यांक कळोंक जाय न्ही खंयचो म्हयनो तो। एक अंदाजान खंयचो तरी म्हयनो सांग न्ही लाग। हय गे, होच म्हयनो, पण हो म्हयनो खंयचो तोच खबर ना, म्हाकाच खबर ना खंयचो तो। खंयचो म्हयनो चालू आसा? म्हाका तुका प्रायज मेळिल्लो जाय म्हणून हांव इतलो टायम काडटा, इतलो टायम दिना। चैत्र म्हयनो। ओके, मोठ्यान ताळो जावन तेज्या खातीर। चैत्र म्हयनो। ओके, आनी आमच्या आईक, लक्ष्मी आई जी आसा तेणें बरे विचार करून खंय खंय भोंवून आयली ती, चैत्र पुनव बी करून आयली आनी तिका याद आयलो की हो चैत्र म्हयनो जो आसता हो हिंदू वर्सा प्रमाणे पयलो म्हयनो आसता आनी तिका मेळटा पॅन अरोमा रेस्टॉरंट हांच्या कडल्यान 200 रुपयाचो कॅश। कॉंग्रेच्युलेशन्स आई तुका। ओके, फुडली पार्टिसिपंट। ओके, नांव सांग तुजें। विंदा सावंत। ओके विंदा, तूं कितें करता? House wife. House wife, okay. कितें करपाक आवडटा? खेळपाक। तूं कसले खेळ खेळपाक आवडटा? खेळ खूब आवडटा पूण खेळना। अरे देवा, कितें कितें कसले आवडटा पण खेळ? कबड्डी. कबड्डी तुका? तूं आनी हे खेळात मगो दोगांय. हे नेक्स्ट टायम तुका पार्टनर खेळपाक कोण मेळना, दोगांय कबड्डी खेळात. आनी आनी कितें हॉबी? तूं खेळटाले बी आदी स्कुलान कॉलेजीन आशिल्ले? सगळीच मग कबड्डी प्लेयर हांगासर. ओके, तुजो प्रश्न आयक कितें तो, ही एक म्हण आसा ती पुरी करपाक जाय तुवें. तेल गेले तूप गेले. तेल गेले तूप गेले म्हणत रावपाक ना, म्हण ही आखी पुरी करपाक जाय तुवें. ही एक म्हण आसा, ही हांवें अर्दी सांगल्या, ती अर्दी फुडली तुवें कंप्लीट करपाक जाय. तेल गेले तूप गेले. तुज्या अंदाजान सांग पळया तूं कितें दिसता कितें आसतलें कशें. ओके, तेका येना. ऑडियन्सा पैकी कोणाक खबर आसा जाल्यार हाजय करा. तेल गेले तूप गेले हाती आले दुपाटणे. हाती दुपाटणे आले. Okay, one and the same. Okay, नांव सांग तुजें? सुवर्णा सावंत. ओके, आनी सुवर्णाक हो ऑडियन्स प्रायज मेळटा आनी ताका मेळटा पॅन एरोमा रेस्टॉरंट हांच्या कडल्यान 200 रुपयाचो कॅश. कॉंग्रेच्युलेशन्स. नांव सांग? अक्षया चोडणकर. तूं कितें करता? हावज वायफ. हॉबीज कितें कितें करपाक आवडटा? कुकींग. ओके, तुजो प्रश्न आयक. ही एक रिडल आसा, तें सारकें आयक मगो तूं आनी आन्सर दी. उदका पासून म्हाजो जन्म जाता पूण उदकान घालतकच हांव ना जाता. ओके, तुमच्या पैकी कोणाक खबर आसा? मीठ. ना, उत्तर चुकलें. आयस. शुअर तूं? हय, कशें सांग? आमी उदकाचो तयार करता, उदकान घातलो की मेळटा. नांव सांग तुजें? राजेश्री फडते. सारकें उत्तर आसा राजेश्रीचें आनी राजेश्रीक मेळटा पॅन एरोमा रेस्टॉरंट हांच्या कडल्यान 200 रुपयाचो कॅश. कॉंग्रेच्युलेशन्स. आनी आमची शेवटची पार्टिसिपंट जी आसा तिका खोकली आयिल्ली आसा टेन्शनान पयलीं. नांव सांग? मोहिनी फडते. तुमी कितें करता? थंडी जाल्या? म्हाका थंडी जाल्या. ओके, आनी तुमकां कितें करपाक आवडटा? घरांचें तशें. घरांतलें काम करपाक आवडटा तुमकां? हय हय हय. ओके, आनी भजनां बी म्हणिना काय? ना ना, भजनां बी ना. आवडना म्हणपाक? आवडटा पूण अशी भजनांक बीन वचना. वचना. आनी डांस केला केन्ना तुवें? ल्हान आसतना केला आसतलो, आतां कोण करता? केन्नाच करूंक ना? ल्हान आसतना केल्लो मगे? याद आसा? हय. करून दाखयता? खंयचो केल्लो? खंयचो केल्लो? खंयच्या पदाचेर केल्लो? दीपावली. ओके, तीच सॉंग म्हणटली आनी तीच डान्स करून दाखयतली आमकां. आतां तेन्नाची गोश्ट वेगळी आसलेली, आतां वेगळी आसा. कित्याक सांग, कित्याक वेगळी? आतां हांव जाणटी जाली न्हू, 55 वर्सां जाली न्हू आतां. दिसना मागीर जाणटी कशी उगीच. ओके, आसूं, तिका एक मेमरीनूच रावूं न्ही, तिका परफॉर्मन्स आसूं तुजें. ओके, ही एक क्वेश्चन तुका जो आसा तो हेजेर आसा, रिलेशनचेर आसा. तुमच्या भयणीच्या चल्याच्या बापायच्या मेवण्याच्या भावाची भयण तुमची कोण जातली? सारकें आयक आनी परत रिपीट करचें ना. तुमच्या भयणीच्या चल्याच्या बापायच्या मेवण्याच्या भावाची भयण तुमची कोण जातली? कोण तुका प्रॉम्प्ट करचो ना, कित्याक तुका सांगी तेंचो प्रायज वयतलो. तूं म्हाकाच पळय आनी सांग. एण जाली. उत्तर चुकला. कोणाक खबर आसा? भयण. उत्तर दिला भयण. नांव सांग? चल्याच्या बापायची. श्वेतान उत्तर दिला भयण आनी श्वेताचें उत्तर चुकूंक ना, सारकें आसा. श्वेतान उत्तर सारकें दिलां आनी श्वेताक मेळटा हो ऑडियन्स प्रायज. ताका मेळटा पॅन एरोमा रेस्टॉरंट हांचे कडल्यान 200 रुपयाचो कॅश. मोठ्यान ताळयो जावनी सगळ्या पार्टिसिपंटा खातीर आनी ज्या पार्टिसिपंट ऑडियन्सान हांगासर आसा तांकां प्रायज जांकां मेळ्ळा तांकांय मोठ्यान ताळयो जावनी. फुगोट्यांचो रावंड आमचो हांगाच सोंपता. खेळुया आमचो फुडलो रावंड. कभी हा कभी ना हो आसा आमचो फुडलो रावंड आनी ह्या रावंडचे पार्टिसिपंट आमकां कोण मेळटा पळोवया. पयले पार्टिसिपंट आसा निशा, मनीषा, अनिका फडते, वेदा सावंत, अस्मिता गावडे. कभी हा कभी ना हो आसा आमचो हो फुडलो रावंड आनी आमची पार्टिसिपंट म्हाज्या बरोबर रेडी आसा. सो पयले पार्टिसिपंट नांव सांग? मनीषा गावडे. ओके, सो मनीषा बरोबर आमी हो रावंड स्टार्ट करता आनी तुजो टायम स्टार्ट जाता आतां 40 सेकेंड्स. मनीषा, तूं हांगासरलेंच ह्याच गांवचें? ओके, आमचें कंडिशनूच अशें आसा की हय आनी ना म्हणपाचें ना. नेक्स्ट पार्टिसिपंट, नांव सांग तुजें? म्हाजें नांव कनिका फडते. आनी हरशीं हॉबीज कितें कितें करपाक आवडटा? हरशीं म्हाका हार्मोनियम वाजोवपाक आवडटा. येता वाजोवपाक? वाव, बरें टॅलंट आसा म्हाका भरपूर. त्या प्रमाणे. ओके, गावपाकूय आवडटा. गावपाकूय आवडटा. अजून आमी एकूय सॉंग आयकूंक ना, एक सांगलें ती म्हणपाक तयार नाशिल्ली. ओके, तुज्या कडल्यान आमी सुरवात करुया. पयलीं आमी कभी हा कभी ना हो रावंड खेळटलीच, पण ताचे पयलीं आमचे बरोबर हांगा टॅलंटेड अशे आमचे पार्टिसिपंट आसा जेका आवाज म्हजो तितलो बरो ना, पूण म्हाका आवडटा. आवडटा सो what, आमकां आवडटा आयकुपाक. ओके, सो 2 लायनी आमी तेजे कडल्यान आयकतली. ग्रेट. जब कोई बात बिगड़ जाए, जब कोई मुश्किल पड़ जाए, तुम देना साथ मेरा ओ हमनवा, तुम देना साथ मेरा ओ हमनवा। ग्रेट, व्हेरी नायस। आतां तुजो टायम स्टार्ट जाता आतां। ओके, सो तूं इतले वेगवेगळे क्लासी तुका एटेंड केला आसतल्यो, सो तुका दिसता की प्रत्येकान बायलेन कितें ना कितें टॅलंट आसपाक जाय कसो? सपोज तेंचे कडेन टॅलंट आसा जाल्यार तेंच्यांनी तो कंटिन्यू करपाचो। तूं आदी पासून अशे एक्टिविटीजान भाग घेताले? हांव आदी पासून तितलेशें ना, म्हटल्यार गांवान येयलें। ओके, तूं बरें सांगतालें पण तेणें नाय म्हटलें, मोठ्यान ताळयो जावन तेजे खातीर। ओके, आमचे फुडले पार्टिसिपंट नांव सांग? वेदा देवानंद सावंत। तुमी कितें करता? हावसवायफ। हावसवायफ। ओके, तुमकां कितें करपाक आवडटा? म्हाका कुकींग प्लस नाटक, नाटकान घेतला, पार्टिसिपेट केला केन्ना? हय, खूब केला। ओके, सगळ्यांनी हांगासर तुजो टॅलंट पळयलाच आसतलो, सो आमचे सगळे जे ऑडियन्स आसा, आमचे व्युवर्स आसा, तांकां तुजो एक ल्हानसो टॅलंटाची झलक पळोवनी। श्रीरामा तुझी कैकई माता तर ही काय इथे उभी आहे, पण तिला लाख सांगू नाही ती काय ओवाळायला तयार झाली नाही। ओके, मोठ्यान ताळयो जावन तेजे खातीर। म्हाका सांगाचें आशिल्लें प्रत्येक बायलेन कितें ना कितें टॅलंट आसा आनी सगळ्यांनी आसतात, फक्त गरज आसता तांकां एक प्लॅटफॉर्म मेळपाचो। आनी हीच आमी ट्राय करता की प्रत्येक बायलेक आशिल्ले हांगासर जो टॅलंट आसा तो सगळ्यांच्या मुखार येवचो आनी खंय तरी तांची नामना जावची आनी मातसो खंय तरी कॉन्फिडन्सूय वाडटा जेन्ना हांगासर सगळ्यांच्या लोकां मदीं जेन्ना परफॉर्म करता आनी स्वताक जेन्ना टिवीचेर पळयता तेन्ना आनीकूच तांकां बरें दिसता। अशें खूब जाणांनी आमकां सांगलां की आमी अशें स्मॉल हेजेर आमी एक्ट करतालीं किंवा पदां म्हणटालीं, पण जेन्ना आमी परफॉर्मन्स केलो, आमी टिवीचेर आयली, लोकांनी आमकां एप्रिशिएट केलें, तेन्ना आमकां आनीक आमी मोटिवेट जाली आनी आमी खुबशे परफॉर्मन्सीस केले। सो सगळे त्या बायलां खातीर जेंच्यांनी हांगासर आमच्या जरा हटकेच्या माचयेर येवन जेंच्यांनी परफॉर्मन्स केला आनी जेंच्यांनी आपली नामना केल्या तांकां मोठ्यान ताळयो जावनी। ओके, सो तुज्या बरोबर आमी कभी हाँ कभी ना हो रावंड सुरू करता आनी तुजो टायम स्टार्ट जाता आतां। ओके, नाटकांनी हांगासर खुबशीं नाटकां जातात न्ही, हांगा ह्या देवळान कार्यक्रम जातात, रायट? जाता। सो तुमी लोक मुद्दम हांगासर हाडटात अशीं नाटकां की तुमचे तुमीच करतात नाटकां? आमची हाडटा, आमी हाडटाय बी आनी आमी करता, म्हणजे आमच्या गांवांतलेच लोक अशे मेळून आमी म्हणजे करता करतात। तुका आवड आशिल्ली पयलीं पासून? हांगासर पयलीं पासून आवड आशिल्ली। आतांच अशी हांगा येवनूच तुका अशी? ना ना, ल्हानपणा पासून आवड। मुद्दम ना म्हणूंक जाय म्हणून। ओके, मोठ्यान ताळयो जावनी आमच्या थर्ड पार्टिसिपंटा खातीर आनी आमच्या शेवटचे पार्टिसिपंट हांगासर आसा, तेका आतां भरपूर एक्सपिरियन्स आयला आसतलो कशें उलोवपाक जाय तें। चल, ओके, हॉबीज कितें तुज्यो? रायडींग। रायडींग? कितें रायड करता? बायक। म्हाका दिसलें हॉर्स बी रायडींग करता कितें। ओके, तुजो टायम स्टार्ट जाता आतां। ओके, तूं फ्रेंड्स बरोबर आसता तेन्ना तुका कशें दिसता की फ्रेंड्स खूब आसपाक जाय की थोडी आसपाक जाय? खूब आसपाक जाय। आनी जेन्ना अशें तुका खंय वता बी तांचे पेरंट्स तापयना गो भायर भोंवत जाल्यार बी? तापयता। तापयता आनी तरी सुद्दां भोंवता तूं? भोंवता। आवडटा भोंवपाक? आवडटा। ओके, तूं केन्ना अशा एक्टिविटीजान भाग घेवंक ना सर आशिल्ले कल्चरल प्रोग्रामान? डांस बी केन्ना करना? करता। आवडटा तुका? आसा, तेज्या पेक्षा सिंगिंगान चड आवडटा। सिंगींग आवडटा करपाक? परफॉर्मन्स केला केन्ना? हय। ओके, सो हांगासर आशिल्ले आमचे चारूय पार्टिसिपंट तांकां जमलें ना हय आनी ना म्हणनासतना। सो हांगासर आशिल्ली कोणूय वॉलंटरी तांकां दिसता की ते हय आनी ना म्हणनासतना रावूं शकता जाल्यार प्लीज हांगासर येवं शकता। ओके, हांगासर वॉलंटरी दोन पार्टिसिपंट्स आमच्या बरोबर आयल्या आनी ती ट्राय करतली की आनी ती हय आनी ना म्हणनासतना रावूं शकता की ना ती पळोवया आमी। आमचे पार्टिसिपंट नांव सांग? जागृती भोमकर। तुजो टायम स्टार्ट जाता आतां। ओके, हांगा सगळीं जाणां आशिल्लीं, तांकां आमी वेगवेगळे प्रश्न विचारिल्ले। तुका खबर आशिल्ले अशे प्रश्न विचारता म्हणून आमी? आसली खबर तुका? ओके, आनी तुका दिसलें की तांकां अशें एवॉयड करूं शकताली न्ही ती म्हणून? आनी तुका मजा आयली ती आवड जायना फुडें? हय, मजा आयली? येयली। आं, ती बाबडी आवड जाली आनी तुका मजा आयली, कशें कशें गो तूं? तूं हांगासर? ओके, आनी तुका आवडटा पार्टिसिपेट करपाक? केन्ना केल्लें हेजे पयलीं केल्लें तुवें? हो प्रोग्राम पळयला केन्ना तुवें? पळयला। आनी हांगासर आमी खूब जाणां अशीं आसात की ते सांगतात की आमी हो रावंड खेळटा, सो अशें तुवें केन्ना ट्राय केल्लें हो रावंड खेळपाक की हांगा ऑन the spot तूं आतां उलयता? करूंक नासलो ऑन the spot. तुका मजा आयली मगो? काय मजा आयली? म्हणजे शेवटची पार्टिसिपंट नांव सांग? अंतिशा फडते। तुमी कितें करता? हावसवायफ। हॉबीज कितें? Hobby dancing. Dancing. Okay, so already दोन डान्सरां आमकां हांगासर। एक्टिंग करता? आं, एक्टिंग करता? एक्टिंग। ओके, सो एक्टिंगाची दोन लायनी। हा मूर्खा भरत कुलाधमा, तुला मी सांगितलं होतं या या सीतेला या सीतेला घेऊन तू वनात गेला होता ना? एक्चुअली इतिहासीक नाटकान बी अशें किंवा पौराणीक नाटकान आमचे हांगासरल्यो बायलो जेन्ना इतले रोल करतात वेगवेगळे, म्हणजे जे पात्र जेंट्स निभायताले ते आतां लेडीज करता. खरेंच खूब बरें दिसता तांकां पळोवन. ओके, तुजो टायम स्टार्ट जाता आतां. तूं आदी पासून एक्टींग करताले गो? ओके, सो कभी हा कभी ना आमी हांगा सगळ्यां बरोबर ट्राय केलें आनी कोणाकूच तें हय आनी ना म्हणनासतना रावपाक जालें ना. सो पार्टिसिपंट हांगासर आशिल्ले तेंच्या खातीर मोठ्यान ताळयो जावनी. प्रायज हांव तांकां दिवंक शकना, सो ताळयो दिवंक शकता बऱ्यापैकी तांकां. ओके, फुडलो रावंड खेळचे पयलीं घेवया एक ल्हानसो ब्रेक आनी रोखडीच परत येवया. After a humble beginning in Ponda, Panorama opens its door for culinary enthusiasts in Panaji. Panorama Panaji and Ponda. Dine with Panorama and be eligible for a weekly lucky draw to win 3 days and 2 nights from Sterling Thomas Cook. Ask your waiter for feedback form. Lucky draw on Friday at Panorama Panaji and Saturday at Panorama Ponda. So, see you there. विसा उपरांत सगळ्यांचे परत एक फावटी स्वागत. खेळुया आमचो आयच्या भागांतलो फुडलो रावंड जो आसता नेम मारा प्रायज जिका. नेम मारून हांगासर प्रायज कोण घेता पळोवया आनी पार्टिसिपंट जी आसतली जी पयल्या रावंडाक आशिल्ली आनी तांकां प्रायज मेळूंक नाशिल्ली ती फुडें येयात. पयल्या रावंडाची पार्टिसिपंट. ओके, सुरवात तुज्या पासून करुया. यो हांगासर, नांव सांग तुजें परत. अक्षया. ओके, अक्षया खेळटले. ओके, पण ओके, सो अक्षयान पयल्याच बॉलाक कप हिट केला आनी ताका मेळटा पॅनरोमा रेस्टॉरंट हांचे कडल्यान 200 रुपीजचो कॅश. मोठ्यान ताळयो जावनी अक्षया खातीर. कॉंग्रेच्युलेशन्स. आतां खेळटले विंदा. कप तिणें मोखले पण त्या कपा पोनाक नेमको प्रायज नाशिल्लो. ओके, आतां खेळटले वेदा सावंत. ओके, सो कनिकान 2 कप्स मोकिल्ले पण एका कपान प्रायज नाशिल्लो आनी दुसऱ्या कपान ताका मेळटा पॅनरोमा रेस्टॉरंट हांचे कडल्यान 200 रुपयाचो कॅश. कॉंग्रेच्युलेशन्स. ओके, आतां खेळटले मनीषा. तो कॅमेरा मोखपाचे आशिल्ले ते. हांगासर हांवें सांगलां कपां मोखपाक जाय, कॅमेरा मोखपाचो ना. ओके, हांगासर आमची 2 स्पेशल पार्टिसिपंट आसात ती खेळटली. नांव सांग तुजें. भारती खेळटली आतां. मार मोर मोख कॅमेराच मोखा. Oh, just miss. Okay, so मोठ्यान ताळयो जावनी सगळ्या पार्टिसिपंटा खातीर जी पार्टिसिपेट जाल्ली आमच्या नेम मारा प्रायज जिका ह्या खेळान. नेम मारा प्रायज जिका हो रावंड आमचो हांगाच सोंपता आनी आमच्या हांगासर अजुनूय कपापणाक भरपूर प्रायज आसा पण आमच्या पार्टिसिपंटांक ही कप्स मोखपाक जमली ना. तो जेंच्यांनी मोखले तेंचो खरोच नेम बरो आशिल्लो पण जेंच्या मोखूंक जावंक ना, मे बी बॅड लक. खेळुया आमचो फुडलो रावंड जो आसता आमचो हटके रावंड आनी आयची हटके रावंडची गेमूय कितें तरी हटकेच आसतली. हटके रावंडाक आमी सुरवात करता पण ताच्या पयलीं पार्टिसिपंट्स कोण आसा ते पळोवया. जागृती भोमकर, सुवर्णा सावंत, मनस्वी तारी, भावना फट्टे, मनीषा प्रियोळकर. हटके रावंडाक आमी सुरवात करता आनी आमची आयची गेमूय हटके आसा. एक्चुअली हटके म्हणूं शकना आमी कित्याक आमी नेल पॉलिश सदांच लायतात पण केन्ना केन्ना आमकां ते ऑपोजीट हातीक लावपाक मातशे त्रास जातात. सो हांगासर कशे त्रास जातले पळोवया आमी. तुमकां नेल पॉलिश लावपाक जाय, सगळ्यांक पयलीं जी कंप्लीट करता नेल पॉलिश लावन ती जातली विनर. पण कंडिशन्स एप्लाय, कंडिशन्स हे आसा की नेल पॉलिश भायर येवंक उपकारना. ओके, पण म्हाका दिसता एक ट्विस्ट हाडल्यार बरें आशिल्लें न्ही, दोळ्यांक जांची पट्टी बांदिल्ली जाल्यार. ओके, सो आमी ट्विस्ट हाडल्या गेमीन, या खरेंच हटकेच करुया कितें तरी. सो आमचे पार्टिसिपंट जे आहा तेंच्या तोंडाक आमी दोळ्यांक पट्टी बांदल्या आनी तांकां दोनाय हातीक नेल पॉलिश लावपाक जाय. सो तुमचो टायम स्टार्ट जाता आतां. स्टार्ट. ओके, सो आमची जी पार्टिसिपंट आसा हांगासर तेंच्यांनी बऱ्या पैकी नेल पॉलिश लावन घेतल्या हटके स्टायलीन आनी आमकां हांगासर एक रनर अप मेळ्ळा आनी एक विनर मेळ्ळा. सो आमी रोखडी डिक्लेअर करतली कोण रनर अप आनी कोण विनर ती. ओके, सो आयच्या हटके गेमीचे आमचे रनर अप जाता मनीषा आनी मनीषाक हो प्रायज स्पॉन्सर केला हांगासरलेच एक लोकल हांगासरले पार्टिसिपंट आम तुमच्याच पैकी एक विंदा सावंत हेंच्यांनी. मोठ्यान ताळयो जाणी आमच्या स्पॉन्सरा खातीर आनी आमच्या पार्टिसिपंटा खातीर. कॉंग्रेच्युलेशन्स. आमच्या हटके रावंडची विनर जाता भावना फट्टी आनी ताका मेळटा पॅन एरोमा रेस्टॉरंट हांचे कडल्यान हो कॅश प्रायज. कॉंग्रेच्युलेशन्स. आमचो हटके रावंड सोंपला आनी आमचे फुडले 2 रावंड रोखडेच आमी तुमच्या मुखार हाडटली, पण ताच्या पयलीं एक ल्हानसो ब्रेक घेवया आनी रोखडीच परत येवया. After a humble beginning in Ponda, Panorama opens its door for culinary enthusiasts in Panaji. Panorama Panaji and Ponda. Dine with Panorama and be eligible for a weekly lucky draw to win 3 days and 2 nights from Sterling Thomas Cook. Ask your waiter for feedback form. Lucky draw on Friday at Panorama Panaji and Saturday at Panorama Ponda. So, see you there. उपरांत सगळ्यांचे परत एक फावटी स्वागत. खेळुया आमचो आयच्या भागांतलो फुडलो रावंड. खातीर खरेंच खूब खूब सुंदर डान्स केला आनी बेस्ट पार्ट म्हणल्यार कितलेशेच पार्टिसिपंट्स हांगासर फुडें आयिल्ले डान्स करून दाखोवपा खातीर. त्या स्पिरिटा खातीर तेंच्या खातीर मोठ्यान ताळयो. आनी आमची सगळीं जी माणकुली भुरगीं आशिल्ली फुडें तेंच्यांनी पार्टिसिपेट केल्ले. ओके, ह्या आमच्या यंग डान्सरां खातीर मोठ्यान ताळयो जावनी. ओके, सो आमच्या डान्स रावंडची रनर अप जाता वेदा सावंत आनी तांकां मेळटा हो प्रायज हो स्पॉन्सर केला लक्ष्मी सावंत हांच्यांनी. कॉंग्रेच्युलेशन्स. आनी आयच्या आमच्या डान्स रावंडची विनर जाता धमाकेदार असो डान्स परफॉर्मन्स करून अंतिशा, अंतिशा फट्टे. ओके, आनी ताका हो प्रायज हांगा स्पॉन्सर केला लक्ष्मी सावंत हांच्यांनी. कॉंग्रेच्युलेशन्स. आनी खरेंच खूब सुंदर डान्स केला हाणें, फूल एनर्जी डान्स करताले बी अशें. Okay, very nice. Okay, so आतां फायनली वेळ जाला आयच्या भागांतलो आमचो शेवटचो रावंड खेळपाचो आनी तो आसता आमचो चकदे रावंड. ओके, सो चकदे रावंडाक आमी सुरवात करता आनी आमी जेन्ना पार्टिसिपंटाक फुडें हांगा ही चेयर्स दवरिल्ली आनी तांकां सांगलें की ह्या चेरांचेर तांकां चडपाक जाय आनी बेस्ट पार्ट सगळी रेडी आशिल्ली चेर चडपाक वयर. सो आमच्या लेडिजांक आमी आमचे पार्टिसिपंट जे आसा तांकां कसलोय टास्क जर दी ती त्याच स्पिरिटान आनी त्याच उमेदीन हांगा रावता. सो मोठ्यान ताळयो जाली आमच्या पार्टिसिपंटा खातीर. सो तुमकां भिवपाची गरज ना, तुमकां हेजेर वयर चडपाचें ना, बसपाचें ना वचून चड. तुमकां कितें करपाक जाय सांगता, जस्ट चेर काडपाक जाय एक एक आनी सायडीक दवरपाक जाय आनी हो सिक्वन्स परत हांगा तयार करपाक जाय. सो सगळ्यांत पयलीं हे तयार करता ती जातली ह्या रावंडची विनर. Ready, start. बाकी सगळी ताळयो मारा तेंच्या खातीर. टाळयांचो आवाज येना. यो ग्रेट. ओके, चकदे रावंड आमचो हांगाच सोंपता आनी तो रावंड खरेंच खूब मजेशीर जालो आनी प्रायजीस हांव थोड्याच वेळान डिक्लेअर करतलें. पण ताच्या पयलीं हांव सगळे आमचे जे व्युवर्स आसा तांचे कडेन मागता की आतां गरमेचे दीस सुरू जाला आनी खुबशे अशे पक्षी आसात, जनावरां आसा, सुणे माजरां, तांकां खरेंच उदकाची खूब गरज आसता. सो प्लीज प्लीज तुमच्या घरा मुखार एक ल्हानशें टब किंवा कसलें आयदन तुमी भरून दवरा उदकान, जे तुमी सगळे प्राणी आसात ते तुमचे कडेन येवन प्लीज उदक पिवूं शकता अशें खरेंच मना पासून म्हजें मागणें आसा. आनी रोखडेच आमचे आतां जी हांगा सगळे पार्टिसिपंट आसा तांचे कडेन हांव आमचे रिजल्ट डिक्लेअर करता. चकदे रावंडचो थर्ड प्रायज वता साची सावंत हांकां. ऑर्डर धावे जावन तेजे खातीर कॉंग्रेच्युलेशन्स. आणि सेकंड प्रायज वता विंदा सावंत, कॉंग्रेच्युलेशन्स. ओके, आमचे जे थर्ड आनी सेकंड प्रायजीस जे आसा हे वेदा सावंत हांच्यांनी स्पॉन्सर केला. मटन ताळो जावनी तेजे खातीर. आनी आयच्या भागांतलो फर्स्ट प्रायज वता मनीषा हांकां. मनीषाक मेळटा पॅनरमा रेस्टॉरंट हांचे कडल्यान हो कॅश प्रायज. कॉंग्रेच्युलेशन्स. मुडीवाडा दिवाडे हांगा घेतिल्लो आयचो भाग आमचो हांगाच सोंपता. फुडल्या भागान रोखडीच मेळया तुमच्या वाठारांत. तोपर्यंत पळयत रावा तुमच्या सगळ्यांचो आवडीचो गेम शो जरा. परत एक फावटी फुगोटे आमच्या ऑडियन्सान फुटल्या आनी श्वेताक मेळटा पॅनरमा रेस्टॉरंट हांचे. मदीं उलोवं नाका प्लीज. विसा उपरांत सगळ्यांचें परत एक फावटी स्वागत. खेळुया परत एक मिनट. सो आमी आमच्या लेडिजान जर कसलोय मदीं उलोवं नाका प्लीज कोणा जरा तरी ना.